नमस्कार गोमंतक टीव्हीचेर येवकार हांव गौरीश परवळकर. गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनांक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयली नजर मारया हेडलायन्साचेर. दोन वर्सांचे प्रतिक्षे उपरांत पैंकुळकरांक मेळ्ळो नवो पूल. बेगीनूच जातले उक्तावण, लोकां मदीं पातळ्ळा उमेदीचे ल्हार. आमकां घरा बसून खणकाम सुरू केले जाल्यार रातचे ओग्गी बसचेना दिवचलच्या कामगारांची वेदांताक शिटकावणी. वास्को सडावयले कोयराचे डोंगर केन्ना करतले नितळ, समाज वावुरपी शंकर पोयजीचो मुरगांव पालिकेक प्रश्न. कुळ्या दूदसागर न्हंयतलो गाळ काडपाक सुरवात, पावसान हुंवार येवचे न्हय म्हणून उदका स्त्रोत खात्याची उपाय येवजण. म्हादय अभयारण्य व्याघ्र संरक्षित क्षेत्र म्हणून करचे घोषित, पर्यावरण मोग्यांची मागणी. आणि म्हापशा उदका पायपलायन फुटून पेड्ड्यार जाल्लो रस्तो आजून केलो ना दुरुस्त, गाडयो चलोवप्यांक करची पडटा तारेवयली कसरत. आणि आता खबरो विस्तारांत. दोन वर्सां पावसाच्या हुंवारान व्हांवून गेल्ल्या पैंकुळ पुलाक आता एक नवें स्वरूप मेळ्ळां. देड वर्सां भितर सरकारान नवो पूल उबारून दिल्ल्यान लोकांची बरी सोय जाली. पुला सयत गांवांतले हेर रस्ते आनी साधन सुविधाची उदरगत केल्ल्यान आतां पैंकुळ गांव शारा सारको सोबीत आनी सुंदर दिसपाक लागला. 2021 वर्सा पडिल्ल्या उट्टंगराच्या पावसान पैंकुळचो पूल व्हांवून गेल्लो. पूल व्हांवून गेल्ल्यान पैंकुळच्या लोकांचे बरे हाल जाल्ले. पुलाच्या उणावाक लागून वाळपय शार आनी गोंया कडेन ह्या गांवांतल्या लोकांचे संबंद तुटिल्ले. सुमार 2 वर्सांच्या प्रतिक्षे उपरांत पैंकुळ गांवाक नवो पूल मेळ्ळा. ह्या पुलाक लागून गांवांतल्या लोकांच्या तोंडार परतून हांसो फुल्ला. पुला बरोबरच जोड रस्त्याची रुंदाय वाढोवन डांबरीकरणूय केला. पुलार लायटी घातल्यात देखून रातच्या वेळार लोकांक त्रास जावचो ना. पूल जावप म्हळ्यार आमच्या खातीर व्हडली गजाल. पूल व्हांवून गेल्ल्यान आमकां बरेच त्रास जाल्ले. 2 वर्सां भितर पूल बांदून दिल्ल्यान गांवच्या लोकांनी मंत्री विश्वजीत राणे तशेंच सरकाराचे उपकार आटयल्यात. आमचो एक असो पूल जावप म्हटल्यार एक सगळ्यांत व्हडल्यात मोठी अशी गजाल अशी की आतां आमकां भायर अशी खंयचे म्हणजे आमच्या गांवच्या भायर एक 70 सोडून भायर सुद्दां खंय गेल्यार लोक म्हणटा इतल्या बेगीन तुमचो पूल जालो काय म्हणटा. अशें म्हणजे एक शक्यच नासलेली गोश्ट अशी जाल्ली आसा आमच्या गांवांत. आनी 2 वर्सां पयलीं आमचो पूल मोडलेलो. आमची अशी 2 वर्सां खूब आमी त्रास काडले पूण त्या त्रासाचें कितें तरी फळ आमकां हें रोखडें अशें मेळ्ळें. आनी आमच्या बाबा आमचे आमदार विश्वजीत राणे हेंच्यांनी हें चड आपलें अशें मन घालून हातभार तेंचो चड आसा. तेंच्यांनी इतलो म्हणजे बेगींतल्या बेगीन जावचें म्हणून खूब आपले त्रास घेतलेले आसा. हो 70 म्हाका दिसता हो भूषण वाह असो हो पूल आसा. असो ह्या पुलाचें जें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा, हेजें लायटनींग जें आसा, रस्त्याचें रुंदीकरण जें आसा, पुलार पावलो काय तुका हायवेक पावलो काय खंय असो प्रश्न येता. इतकें सुंदर हेजें काम जाल्लें आसा. आनी ह्या सगळे पुलाचे श्रेय आमी श्री ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांकां दितात. तेणी हेजो फॉलो अप इतको केल्लो की प्रत्येक म्हयन्याक तो तांच्या मॅनेजराक हाडून कितें वर्क इन प्रोग्रेस कितें आसा तें सारकें इन डिटेल घेवन तेजे भायर सुद्दां इवन इवज आवटसायड इंडिया आसत तरी सुद्दां तो थंयच्यान हांगसून रिव्यू घेतालो. म्हणून हो पूल आमकां हे इतले बेगीन शक्य जालो. नाल्यार गोंयान आमकां खबर आसा की दांडो म्हणून आसा सांग्यार पादन एक वाट आसा. थंय आतां 7 काय 8 वर्सां जाली त्या पुलाक खंय खांबेच आसा फक्त अजून कांय ना. म्हणून आमचो हो पूल म्हाका दिसता मॅक्झिमम 1.5-1.5 वर्सां भितर जाला असो मात असो. आतां जर पळोवपाक गेलो जाल्यार पैंकुळ हो आमचो गांव जो आसा तो सगळ्या साधन सुविधा सज्ज आसा. कित्याक आमी खंय पळयता उदक शॉर्टेज, खंय पळयता कोणाक रेंज ना, कोणाक आनी कितें ना. म्हणून आमचे सारके आमी भाग्यवंत आमी अशें म्हाका दिसता की त्यो सगळ्यो सोयी आसा, रेंज आसा, उदक आसा, लायट आसा. आनी येदो मोठो हो ब्रीज भूषण वाह सामको आमच्या गांवांत 70 म्हटल्यार जाता तेजे खातीर आमी सामकेच हें सरकाराचे तशेंच ऑनरेबल मिनिस्टराचे सामके रिणान उरतले. 2 वर्सां पयलीं हो पूल व्हांवून गेल्लो. पूल व्हांवून गेल्लो तें पळोवन सगळ्याच गोंयकारांचें काळीज चर्र जाल्लें. पैंकुळ हो 70 निमणो गांव. पूल व्हांवून गेल्ल्यान लोकांची बरीच गैरसोय जाल्ली.
पण आता पूल परतो तयार झाल्यान गावच्या लोकांमध्ये उमेदीचे लार पातळला. गोमंतक टीव्ही खातीर वाळपयच्यान पद्माकर केळकर. दिवचलच्या वेदांताच्या सेजा मायनिंगेचेर भायले कामगार हाडपाच्यो कंपनी वेवस्थापनान हालचाली सुरू केल्यात. देखून पयलींच्या कामगारां मदीं तिडक पातळ्या. ह्या मायनिंगेचेर भायले कामगार काम करतात अशी खबर मेळटकीच सोमारा तिडकल्ल्या कामगारांनी मायनिंगेच्या धबधब्या वयल्या गेटीचेर धडक घातली. मायनिंगेचेर वचून काम करपी भायल्या कामगारांक काम करपा पावसांत आडयले. मजगतीं आमकां घरा बसून मायन सुरू केली जाल्यार आमी ओग्गी बसचे नात अशी शिटकावणी पयलींच्या कामगारांनी दिल्या. ऑप्शन घेतलेलं आहा, लीज मिळाला तेंका, त्यांनी आपली ॲक्टिव्हिटी चालू केलेली आहा. आणि त्या हातून थोडे त्यांनी कामगार घातलेले आहे आणि चडशे कामगार आम्ही आज घरा आहात, चडशे कामगार. आणि आज आमकां 5 वर्सां जी आम्ही आज घरा आहात. आणि आमची अपेक्षा किती असली, तेंका सांगत असले आम्ही वारंवार की म्हणून तुम्ही आता लीज घेतलेले आहात, पण आमकां ताबडतोब आम्ही जे घरा बसलेले आहात कामगार तेंका आमकां कामांक घ्या म्हणून, पण ते कशेच ऐकना झाले. सडनली शुक्रवार किती आले, आम्ही घरा आहात चडशे कामगार, अचानक कामगार त्यांनी भायले खंयचे कामगार हाडले. जेन्ना आमकां कळ्ळें तेन्ना आमी ताबडतोब आमचो आयोजी आनी आमचो कश्ट हे संतोष म्हाजे कडेन हेका आमी बाबा विचारले, बाबा हे कितें चाललें काय म्हणून. आमी घरा बसून आमी आज अर्धो पगार घेता, आमकां घरा बसता आनी तेका खंय घेतलें काय म्हणून. तेका आमी सगळें सांगलें कितें म्हणून, जे कोण कामगार तूं भायले हाडल्या तेंकां पयलीं घरा धाड, आनी आमी जे घरा आहा तेंकां पयलीं कामांक घे, आनी तुका जर घरांत पडात जाल्यार मागीर म्हटलें मागीर पळोवया म्हणून हेका. पण तेणी आज मेरेन आयकूंक ना. आमी आज सगळे कामगार येयले आनी जे ते कामगार आमच्या भावार भाऊ म्हणचे पडटा खंयचे कामगार तेंकां रिक्वेस्ट केले की म्हणून बाबा असो असो आमचो विशय आहा, आमी घरा बसलेले आहा आयज, आमी गांवचे सरावंडींग एरियेचे आमी घरा बसले आनी तुमी आयज हांगा येवन काम करता, आमकां वायट दिसता म्हटलें, ते बरोबर न्हू म्हटलें. पण तेंच्यांनी रिस्पेक्ट दिलो आमकां आनी ते आपले आपले आपल्या कामासून ते आपले भायर सरले, बाबा आमी वयता म्हणून. आतां कशें आहा, आजून पळय हे कंपनीन कितेंच मेळोंक ना, NOC मेळोंक ना, पंचायती मेळोंक ना. आयज ते पंचायती वचून पांयां पडटा आपलो NOC म्हणून, पण पंचायती सगळ्या पंचायतीन सांगलेले आहा कितें म्हणून, तेंकां जो कामगाराचो विशय आहा तो पयली सॉल्व करा म्हणून. तरी आसतना ते आयकना पळय, तेन्ना आमची हांकां मागणी कितें आहा, कंपनी आमकां पयलीं कामांक घेवचे, जे आमी स्थायी आहा आडे लाख कामांक घेवचे, आनी तुका जर घरांत पडात जाल्यार तूं भायले घे. पण आजून कंपनीन खबर ना ते म्हाका कितें मायंड सुरू जातले, आजून तेंकां पब्लीक हियरींग घेवंक जायी. फाल्यां जर आमचो विशय सॉल्व करिना, आमी प्रत्येक गांवागांवान वचून पंचायतीन वचून आमी तेंकां हे करतले, जनजागृत करतले, बाबा अशे अशे कामगारांचे अन्याय केल्लो आहा. आयज हेच कामगारांक जर अशें करता जाल्यार फाल्यां ते भुरगे तुमच्या लोकांक लोकलांक कशें घेतले. तेन्ना खंयच्याच परिस्थितीन ह्या कंपनीन जो पर्यंत आमचो विशय सॉल्व जायना तो पर्यंत हे दिवं नाका, तें NOC दिवं नाका म्हणून. पण दुसरी गोश्ट तेंच्यांनी कितें केल्या, हायकोर्टाक फायल केल्या कितें म्हणून, हे भितरचे कामगारांक आहा ते घरा धाडचे आनी पोडलेचे कामगारांक हाडचे म्हणटा, ती तेंची धर्तीन वापरल्या ते प्रमाणे हाडलेले आहा. एक वर्स बरें वेवस्थीत बरे भशेन काम जालें, पूण मॅनेजमेंट आसा पळय, हे मॅनेजमेंट कामगारांक कशें त्रास करप, जी ब्रिटीश पळय त्रास करता तशा पद्दतीन कामगारांक त्रास करप ही सुरवात जाली. आनी ती सुरवात जाता जाता कामगारांक लॅटरां काडप, मातशें कितें आलें जाल्यार लॅटर काडप आनी कामगारांक भायर घालप, दुसरी गोश्ट कामगारां भितर फूड घालप, हें मॅनेजमेंटान चालू दवरलें. आनी मागीर कितें जालें, आतां सद्द्या आमकां रिट्रे म्हणजे कशें आहा, आमकां अर्द्या पगारार गेले ते केले, आयज 5 वर्सां जाली आमी अर्द्या पगारार आहात, आमचे आयज भुरगे शिकता सवरता, तेन्ना आयज 10,000 पगार येना. आनी 10,000 पगार येयला, आयज सगळे कामगार जे आसा ते लोनान बुडलेले आसा, सगळ्याक वयता ते लोन काडलेले आसा, कशें आसा सर्विशीक आसा पगार आमचो लोन काडलेलो. आतां अर्दो पगार येयलो, चडशे कामगार जे आसा भुरग्यांक शिकतले जाल्यार अर्दवट उरले भुरग्यांचे शिक्षण. आनी हे आयज मॅनेजमेंटान अशें केलां की आमकां बिचोलचे म्हणजे कामगार आयज कशें आहा, आमचे बिचोलकार धाडून भायले कामगार हाडून काम करप ही पद्दत चल्ला. म्हणजे सद्या तरी आजून तरी येत आहा ते आमकां खंयच्याच परिस्थितीन कामांक घेवंक पळयना, म्हणजे भायल्या लोकांक हाडून काम करप हेच चाललेलें. कला आनी संस्कृती खात्यान वास्को साडा वाठारांत लॅगसी वेस्ट उडोवपी सुवातेचो बरो वापर करून कलाकारां खातीर एक बरें कितें तरी उबारचें, जेणे करून कलाकारांक संद मेळटली अशी मागणी समाज वावुरपी शंकर पोळजीन केला. वास्को साडा वाठारांत कला आनी संस्कृती खात्याच्या जाग्यार लॅगसी वेस्ट उडयतात, पूण हो उडयल्लो कोयर आयज मेरेन थंयच पडिल्लो आसा. ह्या कोयराक लागून पर्यावरणाचें लुकसाण जाता, सरकार नितळसाणीची कामां करपाक पयशे दिता पूण कामां कित्याक जायना तेंच कळना असो प्रस्न समाज वावुरपी शंकर पोळजीन उपरासला. कला आनी संस्कृती खात्या ह्या विषयाचेर लक्ष दिवचे असो उलो शंकर पोळजीन कला आनी संस्कृती खात्याच्या मंत्र्याक मारला.
परत एकदा येयला हेडलाईन सडा गार्बेज डंपिंग यार्डान ज्या जाग्याचे लेगसी वेस्ट सेग्रिगेट करून दवरल्या आणि हांगासली लेगसी वेस्ट उखलपाक कशेंच सोदिना. पयशे खंय गेले रे ते खाल्ले पयशे? आयज ह्या जाग्याचेर जी सेग्रिगेशन जाले तेका पयशे सँक्शन जावंक नासलेले आणि आतां उखलपाक पयशे ना. भीक लागली तुमकां? भीक लागली आमी लोळपाचे हेचेर लोळोन प्रोटेस्ट करून दाखोवपाचो कितें रे? कपडे काडून दाखोवपाचे? आतां तुमी त्या दिसा हांगासर येयले व्हडली मिटींग घेतली आणि मागीर हें कितें सोल्युशन कितें? सीओ येयल्लो, वेस्ट मॅनेजमेंटाचे लोक येयले, एकामेकाचेर ब्लेम गेम घालतात. केन्ना काडटले हे? केन्ना काडटले लेगसी वेस्ट? खाल्ले कोणी पयशे? पयशे कोणी खाल्ले ते सांगा आमकां पयलीं. पचना तुमकां ते पयशे? पचना पयशे? आयज ही जागा जी आहा न्हू, ही आर्ट एंड कल्चराची जागा, हेची दखल आमच्या आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरान घेवपाक जायी. हांकां जी लिजार दिल्या तूं, ती गार्बेज घालपाक दिल्या. आनी आर्ट एंड कल्चर जे आहा ते आर्ट एंड कल्चराचेर हांगा बऱ्यांतली बरी इन्स्टिट्यूट घालून आमच्या भुरग्यांचो जो टॅलंट आहा तो टॅलंट तुमी वाडोवपाक शकता, तांकां प्रोत्साहीत करपाक शकता. पूण तुमी जागा दिल्या कोणाक? गार्बेज डंपिंग यार्डाक. थंयसर तुमी दिलेली कोणाक? थंयसर काँक्रीट मिक्सिंग प्लांट आसलेलो तांकां दिलेली. म्हटल्यार आर्ट एंड कल्चराचे जागा कशें मिसयूज जाता तें पळया, हेची दखल आमच्या मिनिस्टरान घेवपाक जायी, आमच्या आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरान घेवपाक जायी. आयज जे आमचे तुमी जग आमच्या भुरग्यांचे करियर पिड्ड्यार करतात. अरे आर्ट एंड कल्चर म्हटल्यार खबर आहा तुका, कला. कला जी भुरगीं डान्स शिकोवंक सोदतात, एक्टींग शिकोवंक सोदतात कितें रे, आनी मागीर बाकीचे प्रोग्राम ते पर्फॉर्म करूंक सोदतात, तांकां एक प्लॅटफॉर्म जाय. आनी रविंद्र भवन आमचे जे वास्कोचे आहा त्याच्या एसीचेर पाड पडले, त्याच्या एसीचेर पाड पडले म्हणून आयज तांकां पर्फॉर्म करपाक मेळना. अरे सगळे वाटेन तुमी पयशे खावन सगळे काबार केले, सोपयले सारके. ही लेगसी वेस्ट आतां पर्यावरणान मिक्स जातली, दर्यान वयतली ती, दर्या मिक्स जातली आनी दर्यान ही सगळी घाण सगळी व्हावन वयतली आनी आमी दोळे दाखोवन पळयतले आनी तुमी जे बसल्यात मंत्री संत्री तुमी पयशे खातले. अरे नाका रे अशें करूं, नाका. आमच्या घामा कश्टाचे पयशे रे, टॅक्साचे पयशे. हे जे प्रोजेक्ट बिजेक्ट तुमी करतात न्हू, हे आमच्या टॅक्साचे पयशे. कोणाच्या बापायचे पयशे न्हू रे ते? कोणाच्या बापायचे पयशे न्हू? आयज ह्या लेगसी वेस्टाचेर परत एकदां उबो रावन हे खडारेचे भाशण दिता कित्याक खबर आहा? तुमचे दोळे उगडोंक जाय म्हणून. अरे नरभक्ष्यानू सोपयले रे गोंय, नरभक्ष्यानू सोपयली गोंयची तिजोरी, काबार करून सोडले. 4-4 कोटी 5-5 कोटी सँक्शन करतात आनी कोणाच्या नाळक्यान वयतात रे ते? कामां कित्याक जायनात? हांव स्पेशली आयज आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टराक सांगूंक सोदतां, हो जागो हांकां जो लीज दिला एमएनसीक, तो जागो हांचे कडल्यान काडून घे आनी हांगा एक बरेंतले बरें आर्ट एंड कल्चर हांगासरले कितें तरी करून घे. आर्ट एंड कल्चर सारके जे आमच्या भुरग्यांचे करियर करतले. ही गार्बेज आमकां सोपयतली मरे? गार्बेजीक तो पळय तो जागो आहा थंय आग लागलेली आहा, तो जागो मेलेन पावना तांकां. सगळ्याचो सत्यानाश करून सोडला. हांव आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टराक सांगूंक सोदता, जागा काडून घे, काडून घे ही जागा, काडून घे. देव बरें करूं. कुळ्या शिगांव वाठारांत पावसा पयलींच्या कामां करपाक हातांत घेतल्यात. सोमारा दूदसागर न्हंयतलो गाळ काडपाच्या कामाक सुरवात जाली. पावसाच्या दिसांनी दूदसागर न्हंयतलो हुंवार आयिल्ल्यान न्हंयचो पुराय गाळ आशी कुशीकच्या घरांनी वतालो. देखून थळाव्या लोकांनी शिगांव पंचायत आनी आमदार गणेश गांवकारा कडेन न्हंयतलो गाळ काडपाची मागणी केल्ली. हाची दखल घेवन उदका स्त्रोत खात्यान न्हंयतलो गाळ काडपाच्या कामाक सुरवात केल्या. म्हादय अभयारण्य व्याघ्र क्षेत्र म्हणून घोशीत करचे अशी मागणी पर्यावरण मोग्यांनी केल्या. व्याघ्र क्षेत्र केले जाल्यार जीवनदायिनी म्हादय वाचोवपाक मजत जातली असो दावोय पर्यावरण मोग्यांनी केला. रमेश गांवस अमृत सिंह हांच्या फुडारपणा खाला पर्यावरण मोग्यांनी सोमारा मये सयत दिवचलच्या कांय पंचायतींक भेट दिली. म्हादय अभयारण्य व्याघ्र क्षेत्र जावचे म्हणून पंचायतींनी थाराव घेवचो अशी मागणी पर्यावरण मोग्यांनी केला. टायगर म्हणजेच आमचे सगळे जंगलां, जंगलां म्हणजेच आम्ही सगळे जिवंत उरप, हे सगळे हे त्यांच्या समोर स्पष्ट करण्या खातीर. तुम्ही कल्पना करा की 230 लिटरांची किंमत 7000 रुपया जाता ऑक्सिजनची, आणि आमकां ऑक्सिजन जो लागताना तो जवळ जवळ 9-7 टन ऑक्सिजन आमकां लायफाक लागता. हे सगळे जंगल दिता आणि तो टायगर असा त्याच्या मुळे ही जंगलां आमकां हे सगळें दिवंक शकता. पूण कितलो सहज असो फायदो टायगरांचो आसा, तुमची शोभेची वस्तू न्हू, ती शोभेची वस्तू न्हू हें समजून घेवपाक जाय. आनी आमच्या जन्माच्या पयलीं टायगराचो वंश जन्मलो, 20 मिलियन वर्सां पयलीं जन्माक येयल्लो. आमच्या कडेन भारतान टायगराचे अवशेश गावले 10,000 वर्सां पयलीं. आनी आमचे टायगर मनीस जन्माक येयलो फक्त 3 लाख वर्सां पयलीं, त्याच्या पयलीं त्या टायगराचो जन्म जाल्लो आसा. त्याच्यामुळे आमकां खंयचोच अधिकार ना टायगर उद्ध्वस्त करपाचे, टायगर सोपोवपाचे, वाघ सोपोवपाचो. असं
आम्ही त्यांचे उपकार मानपाक जाय. आम्ही जे जिवंत आजपर्यंत आसा हे जिवंत असल्या कारणा खातीर टायझर असल्या कारणा खातीर आम्ही आसात आनी म्हणून त्यांच्या कडेन वयल्या वयर नजरेन पळोवपाक जायना. त्यामुळे ह्या सगळ्या गजाली कडेन पळयतासतना गोंयकारांनी गंभीरपणानूच पळोवपाक शिकपाक जाय. आतां नव्यान पद्दतीन विचार करूंक जाय. टायगरा कडेन विचार करतासतना जंगला कडेन पळयतासतना हे जर जाले तरच गोंयचो गोवा आमचो समृद्ध उरतलो श्रीमंत उरतलो. ट्युरिजम फक्त समुद्र किनाऱ्याचेर ना. धन संपत्ती प्रोटेक्ट जावपाक जाय जाल्यार ताका एक रक्षकाची गरज. तशेंच हे जंगल जे आहा प्रोटेक्ट करपाक लागून टायगर हो इम्पोर्टंट घटक. आनी हे टायगर जे आसा अशें सरान सांगले की तेजे कितले ग्रेझिंग लँड आसा आनी कितें आसा तेजेर जे खावपी जे तेजेर हे आसा तेंचेर कंट्रोल घेवपाचें काम जाय. आयज हे जर आमकां सेव करपाक जाय किंवां आमची म्हादय तेजे फाटल्यान म्हादयीचो बी तितून हे आसा आसपाव आनी म्हादयीचे प्रोटेक्ट जावपाक जाय म्हादयी आमची संरक्षीत उरपाक जाय जाल्यार आयज गरज आसा की टायगर सुद्दां प्रोटेक्ट करपाक जाय. आनी तो प्रोटेक्ट जर उरतलो जाल्यार ताका आयज आमकां टायगर प्रकल्प जो आसा आमचे म्हादयी हेतून जे क्षेत्र जे आसा जे सँच्युरी आसा ते कन्वर्टेड हे करून आमकां रिजर्व हे करपाक जाय टायगर रिजर्व करपाची गरज. हालींच फुटिल्ल्या मुखेल पायपलायनीक लागून दुरुस्ती केल्लो म्हापशागिरीचो सर्वीस रोड परतून एक फावट खणून दवरिल्ल्या कारणान लोकांची बरीच हालत जाल्या. येरादारीची गचमुड्डी मदींच मारिल्ली व्हडली व्हडली फोणकुलां ह्या सगळ्यांक आतां लोक विटल्यात. तशेंच फुटिल्ल्या पायपलायनीच्या उदक रस्त्या पोंच्यान व्हांवत आशिल्ल्या कारणान आडेक आडेकशा लोकांक उदकाचो उणाव जाला. थळाव्यांनी रस्त्याचें काम बेगोबेग पुराय करचें तशेंच उदकाच्या उणावाचो प्रस्न सोडोवपाची मागणी केल्या. आतां पळय 8 महिने पयलीं अशीच एकदां जाल्लें पायपलायन फुटलेली तेन्ना ती गव्हर्नर आमचे PWD ऑफिशियलांनी कितें सांगलें की बाबा तो प्रेशर वचून लोकांचो ट्रॅफीक जामान ती पायप फुटल्या म्हणून. ओके तेंच्यांनी तें काम केलें मागीर ते परत ते व्हिडियो घालून तो रस्तो होच दवरलो वयल्या वयर. आपली आयच्या परिस्थितीन आपय तसोच तेजेर हॉट पीस कांय ना. लोक जेन्ना प्रवासी वयताले तेन्ना इतलो भंय जाल्लो की लोक केन्ना कोणाक शेतांनी कोणाक शेताली झाडां कांय कळना. सो मागीर तेंच्यांनी ती हॉटमीस केलो. आतां तो जाल्या उपरांत आतां ह्या म्हयन्यान मेयाचे 1 तारखेर आसा तशी तशेंच पायप फुटले. पायप फुटले ते फुटले रस्तोय गेलो भावान. आतां तेंच्यांनी म्हणटात ते तेंच्यांनी काम केलां पूण तेंच्यांनी कांय एक्सप्लेनेशन दिवंक ना प्रिवियसली कित्याक जाल्ले पायप फुटला आनी आतां कित्याक फुटला ते. पूण आतां अशी परिस्थिती जाल्या तेंच्यांनी तें आसा थंय परतून ती माती कवर अप केल्या. आनी आतां तूं पयशी हांगासर आपय तूं मातसो कॅमेरा असो घालून पळय लोकांची प्रवास किंवा रस्तो थंय सोंपता आनी हांगा पळय एजीर पळय कोण हांगासर पावत न्हू तो सोमतो एक तळयेन पडटलो कांय डिटेनींग हॉल बी कांय ना. दुसरें म्हटल्यार तें कितें काम केलां तें अर्दे कटीचें काम. हें पळय तुका दाखयता आजून पळय हांगा उदक व्हांवता हें गिरवडटा ह्या वाड्याच्या लोकांक आजून उदक मेळना सारकें पिवप. आनी तें म्हाजे प्रमाणे तें दिसता नळाचें उदक कशें म्हणजे PWD पायपलायनाचें सर्वीस उदक तें कंटिन्यू घपघपो व्हांवता. आनी सद्या पयलीं उदकां ह्या लोकांक सद्या पयलीं उदक ना आमच्या गिरवडकारांक पिवपाक. हीं हांव 2 उतरां म्हणून हांव काबार करतां. फाटल्या 8 म्हयन्या पयलीं 8 ते 9 म्हयन्या पयलीं असोच रस्तो पायपलायन फुटलेली आनी ती रिपेर केली. आनी आमकां परवरी सुकूर सालिगांव ही सायड आसा जे हे सायडीचे उदीक वयता पायपलायन थ्रू ते आमी 4-5 दीस आमकां इफेक्ट जालो की उदीक आमकां गांवांत ना जालें. मागीर कोवळें गेलें की हांगासर पायप डॅमेज जालें आनी रिपेर करपाक 3-4 दीस लागता. ते 3-4 दिसान तेंच्यानी रिपेर केले. आतां 8 महिन्याच्या उपरांत 20-25 दीस जाले परतून आमकां हांगासर पायप डॅमेज जाली फुटली आनी परतून 4-5 दीस डॅमेज जालो. आनी 4-5 दीस आमकां आमच्या परवरी सालिगांव हे सुकूर एरिये सायडीन आमचे उदकाक मातशें अडचण जाली. फाटल्या दिसांनी तेंचे रिपेर केले आसतना सुद्दां अशें दिसता की तें सामकें जावंक ना. इवन रोडाचें काम जें आसा जे रोड हांगासर खोडोन दवरलेलो आसा तो रोड हांगासर आमी म्हापशे आमचे गांवचे म्हापरवरकार जावन मार्केटाक वयता जे शुक्राचो मार्केट बी मार्केट बाजार करपाचे गांवचे साहेब लोक वयता मिरसांग घेवन जावं आनी पुरोमेत करपाक वयता. इवन म्हापशा पणजे ज्यो बशी आसा लोकल बशी त्यो सिटीन वयता त्यो सिटीन वयता भरपूर इफेक्ट जाता. हांगासर स्लो जाता कित्याक जंक्शन आसा हो सर्वीस रोड म्हणजे सिटीन रोड वयता आनी हायवे जो आसा NH-17 हायवे जो आसा हे हेच्या खातीर हांगासर मातशें अडचण जाता.
शिवोले आजोबा देवळा लागसर रस्तो हॉटमिक्स करपाच्या कामाचे उक्तावण शिवोलेचे आमदार डिलायला लोबो हांच्या हस्तुकी झाले. 20 ते 25 वर्सां सावन ह्या रस्त्याची सामकी बाबत परिस्थिती आशिल्ली. तो आता रस्तो हॉटमिक्स जातलो. ह्या कामाक लागून आता लोकांक थकाय मेळटली. ह्या रस्त्याचो फायदो थळाव्या लोकांक तशेंच देवळां दर्शन घेवपाक येवपी लोकांक जातलो अशें डिलायला लोबोन सांगलें. इंटरनल रोड्साचे सोडयां गांवान इनॉग्रेशन कॉस्टिंग ऑफ 1,70,00,000 आनी व्हडी कशी भोगता बाब निलून सांगला ते प्रमाणे 20-25 वर्सां जाली हो रस्तो पळोवंक जाता इट्स गॉन कंप्लिटली वॉश्ड अवे. सो आय रिक्वेस्ट बाब थॉमस एज ऑलवेज तेजे क्वॉलिटी काम म्हणटा पळय ते थॉमसाचे पळोवपाक मेळता. आमचे सोडयाचे मेन रोड पासून तेणेंच केल्ले पयले. सो तोच क्वॉलिटी हांगा मेनटेन जावची आनी अहेच बाब निलून सांगला ते प्रमाणे लिंक रोड आमचो चालू आहा. पावसाचे पयले आमी हॉटमिक्स थंयसर घालचे ना कित्याक आमी लॉबर आनी माती घालून दवरतले सो दॅट द रोड सेटल्स पावसांत आनी पावसाचे उपरांत बट इट वील बी केप्ट ओपन मोस्टली फॉर द पब्लीक लायट वेहिकल्स हॅवी वेहिकल्स अलाव करचे ना आमी लायट मोटर वेहिकल्स कित्याक ते ट्रॅफीक नाल्या सगळे ते शिवोली इगोरजे कडे प्रॉब्लम जाता. गोंयांत 88 सक्रीय कोरोना दुयेंती आसा. फाटल्या 24 वरां 201 कोरोना चाचण्यो जाल्यो हातूंत 9 पॉझिटिव्ह कोरोना दुयेंती मेळ्ळे. आतां मेरेन 4,014 जाणांक कोरोना दुयेंसान मरण आयलां. तशेंच आतां मेरेन गोंयांत 2,63,140 जाणांक कोरोनाचो संसर्ग जाल्लो. हातूंतले 2,59,038 जाण उपचारां उपरांत बरे जाले. चोरला घाट सुरला आनी कणकुंबी उटांगराचो पावस पडलो. घोग्यांनी पडिल्ल्या पावसाक लागून गरमेन हैराण जाल्ल्या लोकांक मातशी थकाय मेळ्ळी. अचकीत आयिल्ल्या पावसाक लागून लोकूय मातशे काचाबूल जाले. कामा निमतान घरा भायर सरिल्ल्या लोकांक झाडाच्या आडोशाक आसरो घेवचो पडलो. सोमारा वाळपयच्या नगरपालिका कार्यालयांत वीज खात्या वतीन उर्जा संवर्धन आनी उर्जा कार्यक्षमता हाचेर भौशीक जागृताय कार्यावळ घडोवन हाडली. ह्या वेळार वीज खात्या वतीन अभिनव आपटे हांणी मार्गदर्शन केले. वीज सांबाळपा खातीर आनी वाटोवपा खातीर खंयचे उपाय करचे आनी सविस्तर माहिती तांणी ह्या वेळार दिली. ह्या वेळार वाळपयचो नगराध्यक्ष कर्मचारी आनी हेर मानेस्त थंय हाजीर आशिल्ले. GMR कंपनीची प्रवाशाची बस पेडणे न्हयबाग रस्त्या वयल्यान कोसळ्ळी. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हो अपघात रातच्या 1:30 घडलो. सुदैवान कोणाकूच जिवीतहानी जावंक ना. कालेचो आदलो सरपंच किशोर देसाय हाणें कालेचो आतांचो सरपंच नरेंद्र गांवकराचेर बेकायदेशीर कामाक उर्बा दिता असो आरोप केल्लो. हाका जाप दीत आदलो सरपंच देसाय हाणें ताच्या कार्यकाळांत कसली कसली आनी कितली बेकायदेशीर कामां केल्यात ह्या विशीं खुलासो करपी प्रत्यारोप केलो. आपल्या बेकायदेशीर कामाक तेंको आसा हें सिद्ध करून दाखयलें जाल्यार आपूण राजिनामो दिवपाक तयार आसा अशें सरपंच म्हणटा. जाल्यार ताणें आपूण जावन बेकायदेशीर गजाली करूंक ना हें सिद्ध करचें आनी सिद्ध करूंक पावंक ना जाल्यार आपूण जावन राजिनामो दिवचो अशी जाप आदल्या सरपंचान दिल्या. फाटले सान खुबशे एलिगेशन जाता काले पंचायतीच्या सरपंचाचेर. खास करून आदलो आमचो काले पंचायत सरपंच किशोर देसाय हो एलिगेशन करिता सरपंचाचेर. कित्याक लागून करता हें कांयच खबर ना अजून पर्यंत. किशोर देसाय हांणी म्हाका कालच एक मिडिया कडेन दिल्लें सरपंच हो मीस पावर आसा तो मिसयूज करता. हांव सांगूं सोदतां हांव 2022 सरपंच जाल्लो. टील डेट आज पर्यंत किशोर देसायन एक अशें एलिगेशन आसा तें प्रूव करून दाखोवचें. नरेंद्र गांवकर हेणें एक तरी खंय तरी डॉक्युमेंट इलिगलिटी केल्या ही तें प्रूव करून दाखोवची. एक सरपंच किशोर देसाय हो उलयता आसतना पर्सनल रितीगत उलयता तेका सरपंच जाता सरपंचे वांगडा तेका मिनींग खबर ना. पर्सनल व्यक्तिगत कोणाचेर उलोवप नासता. तेणें व्यक्तिगत उलयता जाल्यार हो तेजे भावाचेर कित्याक उलयलें ना हे सर्वे नंबरान हांव चॅलेंज करतां किशोर देसायाक आनी आमचे गव्हर्मेंट ऑथॉरिटींक चॅलेंज करतां. तेणी तरी हे सर्वे नंबरा दोन घरी दाखयली स्ट्रक्चर आसा ते प्रमाणे फोटो प्रमाणे जाल्यार सरपंच नरेंद्र गांवकर फाल्यां रिजायन जाता. खरें म्हणल्यार हांव तुमकां तुमच्या माध्यमांतल्यान रिक्वेस्ट तुमकांच करतां
तो रिजायन जाता न्ही जाल्यार तेणें हांवें ताका प्रूव करपी पेक्षा तेणें स्वता जावन रिजायन जावपाक जाय. तुमकां खबर आसा आमी व्हिडियो फुड्यां केल्ले की पळय ही डॅमोलीश ऑर्डर, ही डॅमोलीश ऑर्डर सरपंच काडिना, हें डॅमोलीश ऑर्डर आसा ती पंचायत सॅक्रेटरी काडटा आनी ती अशी काडटा डॅमोलीश की ती बेश्टी तुका जाय तशें म्हणून काडिना. ताका डेप्युटी डायरेक्टराच्यान कन्सर्न येता म्हणजे सगळे लिगल डॉक्युमेंट करता. बाबा हो पंचनामा कोण करता? पंचायत करता, तेजेर तेगे सायन आसा. पंचनामा करता, सायट इन्स्पेक्शन करता, तेजेर बरयल्ले कडेन आसा. हें हो एन्टायरो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा हो सगळो प्रोसेस. आफ्टर दीस ऑल दीस प्रोसेस, हो सगळो प्रोसेस जावन डॅमोलीश काडटा. डॅमोलीश तर तो रिजायन जाता जाल्यार डॅमोलीश तेज नांवारच आसा न्ही. आनी तो जर तर आपल्याले न्हू म्हणटा तेणी प्रूव करचें न्ही आपल्याले घर ना म्हणून. हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान एक सांगता, तेणी सांगपाक म्हळ्यार ती आपूण चॅलेंज बी म्हणपाक गरजूय पडना. तेणी स्वता जावन खरें म्हळ्यार रिजायन जावपाक जाय. सांग्यार सुरू आशिल्ली ई लिलाव डंपाची माल वाहतूक थळाव्या लोकांनी एकठांय येवन आडयली. हांगा सुरू आशिल्ली माल येरादारी लोकांनी आडोवपाचो यत्न केलो. थंयच्या कॉन्ट्रॅक्टरान घडणूक थळाचेर येवन लोकांचें म्हणणें आयकून घेतलें आनी तांच्यो अडचणी लेखी बरोवन दिवपाक सांगलें. लोकांनी आपल्यो मागण्यो लेखी बरोवन दिल्या उपरांत आपूण ताचेर जाता तितले बेगीन उपाय काडटा अशें उतर कॉन्ट्रॅक्टरान लोकांक दिलें. वाडोवपाचो आसलेलो डिमांड म्हळ्यार एक आसा की जी रस्त्या सायडीची घरां आसा पळय तांकां कितें तरी दिवची म्हणून अशें आमी डिमांड केल्लो. आतां तेणी जेन्ना ट्रान्सपोर्ट चालू केलो आमकां विश्वासान घेतलें ना कांय ना कांय ना. डायरेक्ट येयलो आनी तेणी आपूण डायरेक्ट ट्रान्सपोर्ट चालू केला. आमच्या गांवांत तर तेणी विचारप आसता न्हू. पूण आतां आमी ट्रान्सपोर्ट हाडोवपा येयले. हाडोवपा तरी तेणी सांगिल्लें आपूण येता आमच्या कडेन तुमी डिमांड आसता म्हण या मागीर आपूण तें सॉर्ट आवट करता म्हणून अशें ना. आतां सद्द्या आमी ताका दिलेलें आसा. तेणी फायल म्हळ्यार कितें सांगता म्हणलें तो पर्यंत आमी सद्द्या कांय हें घेतलें ना. आमी फाल्यां समज तेणी समज आमकां डिमांड जावं आमकां कितें आसता सॉर्ट आवट जायना जाल्यार आमी मोठें तेजेर घेतले. ह्यो आशिल्ल्यो गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो. हे बुलेटीन मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. अशाच अपडेटेड खबरां खातीर सबस्क्राइब करा गोमंतकाचे यूट्यूब चॅनल आनी फेसबुकाचेरूय गोमंतक टीव्ही फॉलो करा. आनी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.